आमकां खूब खोशी दिसता की आमी आमचे हे जे दिव्य स्वप्न आसले ते आमच्या सती महालक्ष्मी देवीचे स्थापनेचो एक आमचो संकल्प आसलो तो आयज म्हणजे आयच्यान स्टार्ट जावन 15 तारखेक आमी तेची स्थापना करून त्यो प्रोग्राम कंप्लीट जातलो. मुर्ती खंयसून हाडल्या तुम्ही? आयज जी मुर्ती हाडल्या ती आमी कुडाळसून हाडल्या आनी ती मुर्ती आसा ती सती देवी महालक्ष्मीची मुर्ती आसा. दोन मुर्ती आसात ते. कितले दीस कार्यक्रम आसा तुमचो आतां? हो कार्यक्रम जो आसा आमचो तो आयच्यान ही आयचे मुर्तीचे हे जाले आगमन जाले फाल्यांच्यान तेचे ते विधी जे आसात देवीचे ते विधी करतले आनी 15 तारखेक तेची स्थापना आसतली. आवाहन करूंक शकतात जे लोकांक आमच्या भाविकांक की त्यांच्यांनी येवन आमचे 11 ते 15 मेरेन देवीचे दर्शन घेवचे आनी महाप्रसादाचो लाभ घेवचो आनी सगळे भाविकांनी दर्शन घेवन वचचे. Thank you.